Welcome back to Ingwa News. In a strong show of resistance, villages of Kirimin Ponda have opposed the proposed plotting and sale of over 2 lakh square meters of cultivated land, warning it would alter the village identity and demography. Addressing a press briefing, social activists including Swati Kerkar, Ramkrishna Zalmi, and Dinesh Kaude, along with locals, challenged landlords to prove ownership rights and asserted that the land has been cultivated by villagers over generations. They warned of strong agitation if any attempt is made to proceed with the sale. हो जो आमच्या माहिती प्रमाणे ही आफ्रेमेत ही एरिया धरण आसा ती कल्टिवेबल लँड असतात ती कल्टिवेशना खातीर आणि रिजर्व लँड असतात त्या खातीर तो कोणेच सेल करू शकना किंवा कोण परचेस करू शकना असो आमचो बेज रूल सांगतात. हांगा हे दोन्ही हे सायडीचो प्लॉट आणि हे सायडीचो प्लॉट हे दोन्ही हे मळां आशिल्लीं म्हणजे हे लोक हांगासर रोयताले म्हणजे नाचणो पाकळ कुळीद बी रोयताले. पूण काही वर्सां पयलीं मागीर आमच्या लोकांनी ती रोवपाक सोडल्या नंतर थंय लोकांनी काजू घातल्यो आणि काजू घातले तेन्ना ह्या हांगासरलो जो भाटकार म्हणून लागलेलो जो शेणवी केरकार जे आसा ते भाटकार म्हणून लागले तेंच्यांनी त्यो कोणा भायले भायर विकल्यो आणि त्यो ज्यो विकले बरोबर जो कोणी घेतलेल्यो म्हणजे आतां फॉर एक्झाम्पल केरीचो एकटो आसा आणि थोडे भायले आसात सो तेणे विकले नंतर तेणे कितें केलें सगळ्यो काजूचे प्लांटेशन नश्ट केलें आणि आतां हें सादें जंगल थंय उबें आसात. पूण आफ्रेमीत आशिल्ल्या कारणान आणि जो कोण तो शेणवी केरकार आसात तो शेणवी केरकार ह्या गांवचे न्ही ते पण ते कोण ते कुलकर्णी म्हणजे ह्या जमनीचो हिशोब दवरणारे जे सरकारान अपॉइंट केले ते लोक आणि तेंच्यांनी कितें केलें आणि आमचे लोक अनपड उरले नंतर कितें जालें त्यो शेणवी केरकार तेंचें नांव आसा म्हणजे आपले भाटकाराचें म्हणपाक लागले आणि आतां ते विकपाक लागले आणि आमकां ते भितर वचपाची एंट्री तेंच्यांनी बंद केली. सो आतां आमचे लोक सादे आशिल्ल्या कारणान ते एंट्री कोण झगडटलो तेणी भाटकारे जमीन म्हणटा आनी तेणी सील केल्ली आसा कोणा तिसऱ्या विकलेली आसात. पण आता अशें कळ्ळां की कल्टिवेबल लँड जी एग्रीकल्चर लँड काही फॉरेस्ट लँड हे प्लॉट करून विकता म्हणून आमी हांगासर गांवचे लोक हांगासर आयिल्ले आसात की ह्या गांवांत आमकां खंयचेच परिस्थितीचे प्लॉट जाल्ले नाकात आणि हांगासर भायले लोक येयले नाकात. कारण हांगासर कशें आसा आमी आज पर्यंत झगडले ते कित्या खातीर हांगासरलें एनवायरमेंट हांगासरलें उदक हांगासरली शांतता आणि हांगा गांवपण राखपा खातीर आमी झगडलेले आसात. म्हणून गांवच्या लोकांनी नायलॉन 6 विरोध केला SEZक विरोध केला. पयर IITक सुद्दां लोकांनी हांगासरले सांगलां की आमकां IIT नाका आमकां ती कल्टिवेशनाक दी जशी आमगेले पयलींचे जे आसा तशी आमकां दी म्हणून सांगलें. सो हेजे फुडें हांव आमकां सांगूंक सोदता आमचे ग्रामपंचायत आनी लोकांनी ठरयले प्रमाणे आमी हांगासर खंयचेच प्लॉट जावपाक दिवचे ना आनी कोणेच हांगासरले मागीर ताबो तेंच्या हातीन जालो. ताबो जातकीर तेंच्यांनी गोंय स्वतंत्र जाल्या नंतर अतळे हाडलोसो आनी आरामशीर तलाट्या कडेन गेलो आनी आमच्या डॉक्युमेंटाचेर जर ओल्ड कॅडस्ट्रल प्लॅनाचेर नांवां सुद्दां आसलेलीं ती थंयच सांडली आणि आपली नांवां व्हरून तलाट्या फुड्यान दिली. तलाट्या फुड्यान दिल्या नंतर तलाट्यांनी तो आतां फुडें प्रोसेस आसा तो 1 and 14 आणि अशे तरेन आज ते भाटकार म्हणून आमी लोक मानता तेंकां आणि ते स्वता सांगता कितें आमी हे जमनीचे मालक म्हणून. आतां सर्वसामान्य मनशां कडेन गांवच्या लोकां कडेन कोर्टान वचपाची एक तर नॉलेज आसना नाल्यार कायदेशीर तेंकां मार्गदर्शन कोण करिना. हेका लागून तेंकां सारकें खबर आसा सर्वसामान्य गांवचे लोक आसा ते कोर्टान वचना आणि हांकां लागून असो चान्स पडटा तेंकां. आणि हेका लागून आमी टेनंट म्हणून मामलेदारा कडेन केसी घालता 40 वर्सां त्यो केसी थंय लढत आसता आणि एकदां विटोन मागीर त्यो आमी काडटा आणि जमनी सोडटा केसी आणि आयतो तेंकां चान्स पडटा. आणि अशे तरेन हेंचो हो इतिहास. गोवा गव्हर्मेंटान गॅजेटाचेर डिक्लेअर केल्ले आसा की ह्यो गांव आसा एन्संट सेटलर विलेजर्साचे आणि हेका कोमुलदादीस म्हणटा आणि गांवकार म्हणटा. आता लोक आमी कितले जागृत रावपाचे गोंयचे लोक हे लोकांनी विचार करपाचो आणि कोर्टाच्यो पायरी चडच्यो पडटल्यो. जर कोर्टाच्यो पायरी चडना जाल्यार हे अशे तरेन आपले 114 पेपर व्हरतले सक्सेशन डीड करतले सब रजिस्टरा कडेन वचून फुडलो मामलेदार प्रोसेस करतलो सेल डीड करीत रावतले. तो भाटकार म्हणजे तोच मुळान फ्रॉड आसा तो प्रूवूच करूंक शकना तो भाटकार म्हणून. तो भाटकारूच न्ही मेन जमीन आसा ती गांवकारांची न्ही आणि हेंच्यांनी ती इलिगली तेजेर आपलो हे घेतला कब्जो केल्लो आसा आणि सरकाराच्या पाठिंब्यान ते आतां हे सगळो घोळ जाल्लो आसा. हेका लागून मूळ जो गांवकारी आसा जो ओनर म्हणजे कितें जमीन प्लॉट करून विकपाक ओनरशीप न्ही ही कल्टिवेट करपाच्यो जमनी ह्यो रोवन हे आपले पोटा पाण्याचे हे चलोवपा खातीर ह्यो जमनी आसा. आणि ह्यो जर हे भाटकार म्हणून जे इलिगल जे भाटकार जाल्या आणि हे टॅनंट म्हणून जे लोकल आसा तांकां टॅनंट केल्या आणि ह्यो सगळ्यो जमनी काडून हे आतां दिल्लीवाल्यांक आनी भायल्या लोकांक विकता. आणि आमी पळय एक सांगता
आमी केरी गांवांत तुमकां खबर आसा हे आंदोलनां करून आमी आमचो गांव टिकयल्लो आसा. आमी जिवाचे जीव सुद्दां हांगा बलिदान केल्ले आसा आनी हांगा जीव सुद्दां दिवपाक लोक फाटीं फुडें पळोवपाचो ना. पूण हे सदां उठा आमी लायफ टायम आमी हांगा मरपा खातीर आमी हांगा येवंक ना. आमी कायदेशीर आसा लढो तो आतां दिनेशान जशें सांगला तेका टेक्निकल कायदेशीर आसा. मामले आपले कलेक्टरान हेजेर आतां सगळो हो विशय आसा तो सॉर्ट आउट करपाचें काम हे कलेक्टराचें आसा. आनी टेक्निकली तांणी गोंयच्यो आतां साबार सगळ्यो गोंयच्यो जमनी जर राखतले जाल्यार ह्या डॉक्युमेंटाचेर सगळ्यो ह्यो विशय आसा तो सुटावो जातलो. नाल्यार हे पळय मूठ सूट भाटकार म्हणून आसा न्ही आपल्यो जमनी विकून हे एक तर फॉरेनाक वचून रावल्या. आतां आमचे केरी गांवचे ह्यो सगळ्यो जमनी विकलेले हे सगळे वचून थंय रावल्या फोंड्या. आनी हांगा सगळ्या लोकांक हांगा कोणाक घालपाक सोदता. आतां जे लोक ओरिजिनल गांवचे लोक आसा ते खंय तरी अवघे मायनॉरिटीन वयतले आनी हे जे प्लॉट हजारांनी आतां प्लॉट हे केले हेंच्यांनी प्लॉट आनी हे आतां पावलें पॉप्युलेशन खंय. आतां सादे ते प्लॉट जाले तेन्ना आमकां अवेरनस नासले तितले. तो प्लॉट जाले वांगाडी थंय आतां अवघे थंय 10 घरां गांवच्या लोकांनी बांदल्या. उरलेले सगळे भायले. आतां तांकां वोटींग रायट जालो थंय तेंचे कॅन्डिडेट ते घालता आनी जालें. गांवच्या लोकांक खंय उरलो अधिकार. हे आमी गांवच्या लोकांक आमी सांगूंक सोदता अवघे थोडे पयशे मेळटा म्हणून तुमी पिशे जावं नाका आनी कोणाच्या दबावाक बळी पडनाका. नाल्यार आमचो गांव असोच हे जातलो. आज खंय तरी आमी लढोन हो गांव आमचो दवरलेलो आसा बुटकाम प्लेटोची सुद्दां तेच गत आसा. थंय कितें येयलें म्हणजे अख्खो गांव काबार जालो. नॅचरल आमचे जे एनवायरमेंटल इशू आसा पळय हांगा सकयल एक तळें आसा ते तळ्याचे बुतकामाचें उदक ते तळ्याक येता. ते तळ्याचें उदक हांगा सगळीं कुळागरां पोसता. समज खंय तिरोळा सुद्दां पावलें तें उदक. मग हे सादे गजाली आमी कित्याक विसरता. जे बेजीक जीवन आसा आमी शांत काय बरें आज रावता फाल्यां सकाळीं हांगा कितें जातलें. हो एकूच गांव म्हाका दिसता गोंयान असो उरलेलो आसा जे भायले हांगा अजून वारें लागूना. तशेंच आमचे सावयवेरें वळवयो असो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. आतां आमी कंबायन लढो दिवपाचो हे आमी सरकार आमी सांगतले आनी आमी हांगा दीस रान मरतले अशें जावचें ना. सरकारान हांव आन्सरेबल आसा आनी हे सगळो सुटावो प्रश्न करचोच पडटलो. आनी हांव कोणाक प्लॉट घेता पळय गोंया भायले आसूं जशें दिनेशान सांगला रामकृष्णान सांगला आनी गांवचे लोक हांगा कोण तरी प्लॉट घेवपाक येतले. तुमी हे पयशे तुमचे हांगा कशेंच तुमी बुडोवपा खातीर तुमकां बुडोवपाचें आसा जाल्यार तुमी हांगा भानगडीक पडा. जाल्यार हांगा केरी म्हणटा ते कोणी जमनी घेवपाच्या भानगडीक पडपाचें ना. आनी जे कोणी घेतल्या तेणी पयशे आपले परत व्हरचे. नाल्यार तुमी जमनी घेतल्या रोया तुमी उत्पन्न करा. आमचो कांयच हें ना. तुमी जमनी घेतल्या रोया पूण तुमकां हांगा मेगा प्रोजेक्ट करूंक मेळपाचें ना. आनी पंचायतीकूय सांगता तुमी कसलीच लायसनां तांकां दिवपाची गरज ना. आनी TCP डिपार्टमेंट आमी आतां सगळ्या कडेन आतां कायदेशीर आमचो प्रोसिजर आसा ते आमी सुरवात करतली.